एसेंब्ली इशू घेतलो, गरज पडल्यार इवन फ्लोराचे वचून डिस्टर्ब करतलो हावज, कित्याक हो इशू पळय आहा तो सगळे गोंयकारांक लागू जाता. आज गोडी आमी म्हणीत आमकां लागना, आमगे बाट ना गोडी म्हणीत आज. पूण हांव गोंयकारांक मागवता की हेज्या मुखार आज जर तर तुमी म्हणटाय हें म्हाका लागना म्हूण, फुडलें आनी कोण वयतलो आनी तुगे प्रॉब्लम जाता तेन्ना तोय म्हणटा हें तुका लागना म्हणून. हें जावपा दिना काय मागीर गोंयकार भावांनो, हें जावपा दिना काय. उठाय आनी उठत आसतना उठाय की आमी हेंकां बूद शिकयतले. हे नय पुर्तुगेज आनी नय ब्रिटीश येयले ते, आनी हें जर तर केलें आमी गोंय राखून उरतले. आनी हें करपाक आमी I we will fight till the end. एसेंब्लीन आनी एसेंब्ली इशू घेतलो, गरज पडल्यार इवन फ्लोराचे वचून डिस्टर्ब करतलो हावज. ज्या वेळार हांवें तांकां पळयलें की आमचो डॉमनीक बाब ह्या संवसाराक सोंपलो म्हूण, आनी तो तें कारण जावन आसा की ताका एक व्हडलो शॉक जालो की ताचें नांव 1/14च्या उतारा वयलें कांयच ड्रामेटिकली आनी मिस्टेरियसली ताचें नांव डिलीट केलें म्हूण. आयज आमी हांगा जमल्या एक भाशेन आमचो तेंको दिवपाक आमच्या भावाक डॉमनीक पेरेरा.